यो दोन दीस जाले आमचो तिवऱ्या गांवचो शांतादुर्गेच्या देवीचो गुलालोत्सव चालू आसा। पयल्या दिसा आमच्या गांवांत सगळ्या देवांक हळडणे घालता। मागीर दुसरे दिसा शांतादुर्गेची पालखी त्या देवळानसून रवनाथाच्या देवळान येता। थंय 2 दीस तेचो वास्तव आसता आनी नाटकां जाता। नाटकां जाल्या उपरांत मागीर तिसरे दिसा पालखी भायर सरता। तिसरे दिसा पालखी भायर सरतकूच अख्ख्या गांवान सगळ्याच्या भोंवता आनी सगळ्या घरांनी वयता। मुख्य म्हणजे अश्यो पालख्यो क्वचितच आतां अस्तित्वात आसा की जी पालखी फूल देवीच्या सकट पालखी घरान येता। नाजाल्यार खुबश्या जाग्यांनी आतां टायमाच्या वेळांनी हेका लागून प्रथा बंद पडलेली आसा, लोक मेळना म्हणून ताका लागून बंद पडलेली आसा। पूण आमचो गांव हो असो आसा की अजून पर्यंत पालखी प्रत्येकाच्या घरान वयता आनी थंय सगळे देवपुजा करता। लोक आनंदी वातावरण आसता। सगळ्यो ज्यो घरच्यो धुवो ज्यो लग्न करून भायर दिल्ल्यो आसता त्यो सगळ्यो आपली आपली वटी घेवन येता, तेंचे नातेवाईक येता, परत सुनेच्यो नातेवाईक येता। ताका लागून एक घरान एक बरें वातावरण आसता आनी भरपूर गर्दी जाता। आनी ह्या उत्सवाची लोक आतुरतेन वाट पळयता की केन्ना शांतादुर्गेचो गुलालोत्सव जातलो आनी आमकां देवीच्या आमच्या घरान दर्शन घेवंक मेळटलें असो आतुरतेन वाट पळयता। आनी हो उत्सव आसा तो सगळे आमच्या गांवचे म्हणजे फक्त गांवकारीच न्हू तर जे भायरसून येवन रहिवासी हांगासर रावल्ले आसा ते सुद्दां हे पालखेचो लाभ घेता। हे विशेष करून सांगता तुमकां, कित्याक फक्त एक काही उत्सव आसा ते आपल्या गांवा पुरते मर्यादीत आसता, पूण आमी हो गांवा पुरतो मर्यादीत न दवरता गांवान जे रावता त्या गांवकाऱ्या खातीर हो सगळ्याचो उत्सव आसा पालखेचो। आनी मोठ्या दबाज्यान हो उत्सव जाता। आनी मागीर संवसारपाड्या पयलीं जेन्ना पालखी परत देवळान पावची पडटा, आमकां एक बंधन आसा की संवसारपाड्या पयलीं पालखी आमच्या देवळान पावपाक जाय। देवळान पावल्या नंतर सगळे परत भट भगत जल्मी सगळे प्रत्येकाच्या घरान हळडणे धुळट घालता। म्हणजे जी घरान तुमच्या जो गुलार बिलार आसता तो धुवपाक लागून आमचो भट भगत जल्मी सगळे शेण आनी पंचकावळे घेवन येता आनी प्रत्येकाच्या दारान दवरता आनी तेन्ना मागीर ती प्रथा सोंपता आनी तो शिगमो सोंपता आमचो। मागीर रोखडेच परत आमचे उत्सव सगळे देवस्थानाचे संवसारपणाच्यान परत सुरू जाता।